आमी कितें सांगलेलें तें आमी डिलिव्हर केलां आयज. 7 दिसाचो सप्तक म्हळ्यार 7 दिसाचोच सप्तक जावचो म्हणून आमी पयलीं सांगलेलें, एमएलएनूय सांगलेलें आनी आमी लोकांकूय सांगलेलें 7 दिसूच आसतलो म्हणून. आनी आयज 7 दीस जावन जाले आनी आयच्या 8व्या दिसा काम सुरू केलें. आमचे म्युनिसिपालिटी स्टाफ आहा, पुलिसूय आसा आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटूय येयला डिस्कनेक्शन खातीर आनी काम काडपाक सुरू जाल्लें आसा. आतां कारण 7 दीस कित्याक दवरलें, एवरी टायम 7 दीस म्हणटा आनी मागीर तो 2 दीस वाडटा. आनी कारण म्हणजे कशें आहा, आमचो सप्तक हो सिटीन जाता, सिटीक जावन लोकांक जे लोक जे सिटीन रावता तांकां सॉलिड प्रॉब्लम जाता. काल आमी जेन्ना भोंवताले हांव आनी आमदार तेन्ना आमी पयले एरिया एरिया वायज टॉयलेट केल्ले, टॉयलेटीचो वास, आमी हांगा ऑफिसांतसून येता तेन्ना संडास कोणी करून दवरलेलो, ते सगळें बोवाळ जाता. आतां सप्तक जाता, वार्षीक जाता म्हणून आमी ओके म्हणून सांगता, आमी फॅसिलिटी दिता, टॉयलेट फॅसिलिटी, पूण खंय तरी लोकांनी जे फेरीवाले येता तेंच्यांनी मातशें कितें कितें थोडे 70-80% फेरीवाले बरे आसा, जे सारकेच बऱ्या प्रमाण बऱ्या हितून रावता, पूण थोडे हे रावता म्हणून हे कारण जावपा खातीर 7 दीस जावपा खातीर पयली फेरी 15 दीस 20 दीस आसताली, पूण खंय तरी आतां लोकसंख्या वाडल्या, ट्रॅफिक वाडला म्हणून आनी हे घाणूय करता म्हणून हे 7 दीस जाले. कोर्टाची ऑर्डर आसली 7 दीस म्हणून आमी ती आमी 7 दिसाचो आमी नियम पाळो. आमकांय दिसता कित्याक फेरी वाडची, पूण कांय कारणा खातीर ऑर्डरी खातीर आमकांय रावंक मेळना. सिटीच्या भायर आसले जाल्यार आमी अंडरस्टँड जावपाचें. पयलीं पणजे बिणजे सिटीन जातले तेंच्यांनी आतां खंय तरी फेरी भायर येयल्या म्हणून तेंचे, पूण सप्तक कसो देवळाच्या फुड्यानूच सप्तक आसली, फेरी आसली, ताकाच मजा येता. बरो भाशेन जालो सप्तक, सगळ्यांनी बरी खरेदी केली. आमच्या गोंयभर सून लोक येयले वास्को शहरान, कित्याक वास्कोन आनी सप्तका शिवाय आनी कांयच ना. सगळे लोक आमी पासून लोक वास्कोन रावता, सप्तक केन्ना येतलो, खरेदी करपी केन्ना येतले, फर्निचर केन्ना घेतले. आमी गणपती आसता, गणपती खातीर माटोळी नाजाल्यार बाकीचे कसले कसले गोश्टी आहा ते घेवपा खातीर सगळे सप्तक रावता. आनी ह्या फावटी आमी खुबशे इंतजाम केले, जशें कशें आमी पयलीं अशें जायनासलेलें, पयलीं फायर ब्रिगेडूच आसताले, पूण आमी ह्या फावटी फायर एक्सटिंग्विश सगळ्या शॉपांनी म्हटल्यार 4-4 शॉपांनी सोडून 1-1 फायर एक्सटिंग्विश दवरले. पूण जे कोण चिकन मंचुरियन करता नाजाल्यार आनीक कितें हॉटेल करता तांकां आमी कंपल्सरी केलें फायर एक्सटिंग्विशर लावपाक जाय, तें एक आमी नवें केलें. ह्या फावटी आमकां तुमकां खबर आसतलें हांगा रॅम्पाचें काम चालू आहा म्हणून आमकां फर्निचर हांगासून शिफ्ट करूंक पडली, ती आमी तान्या हॉटेलाच्या त्या ग्रावंडा कडेन थंय शिफ्ट केली. ती अष्टमी मेरेन ती फर्निचर थंय आसतली, प्लस आमचे आयदनां बीन कोण विकता ते आमचे ते आसतले, ते तेंचे पद्दती प्रमाणे ते वार्षिक अष्टमी मेरेन आसता. आसलेले म्हणजे गोबी मंचुरियनाचे खूब हें आसलें, प्रॉब्लम आसलेलो, कित्याक गोबी मंचुरियन हांगा नाका म्हणटाले वास्को शहरान, पूण खंय तरी आमदार आनी FDA मेळोन आमी गोबी मंचुरियन आसूं म्हटलें ह्या वर्सा, कित्याक खुबशे लोक गोबी मंचुरियन खावपा खातीर आसता म्हणून. पूण FDA आमकां सांगलेलें कित्याक तांकां एक तुमी जागो करा, ते परमनंट हे स्पेस थंयसर ते रेडी करून हाडटा तशें. पूण त्या खातीर आमी म्युनिसिपालिटीन आमची जागा कोसंबी बिल्डिंगेन आमी 5 फ्लॅट थंयसर क्लीन करून तांकां दिले आनी गोबी मंचुरियनूय आमी सगळे आमी कोणाक दुखोवंक ना, खंयच्याच जे कोण धंदो करपी आहा ते कोणाक दुखनासतना ते सुरक्षीत जालें, बरें जालें, ते FDA पासून खूश जाले, फर्स्ट टायम तेंच्यांनी जालें ह्या वर्सा बऱ्या प्रमाणे तुमी हें काम केलें म्हणून. सेकंड थर्ड थींग म्हणजे ह्या फावटी फर्स्ट टायम इन हिस्ट्री आमच्या मर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान 97 लॅक्स आमी एचीव केलें टार्गेट. आमी 1 करोड धरले पूण खंय ना खंय 97 जाले, 25 ते 30 लाख ह्या फावटी एक्स्ट्रा येयले. खरेंच आमचे आमचे कावन्सिलर, आमचे मार्केट कमिटीचे इन्चार्ज प्रजय मयेकर जावं नाजाल्यार आमचो अमय जावं, बाकीचे बाकीचे कावन्सिलर जे आसात ते सगळे जाण आमी भोंवले. आमची फूल टीम म्युनिसिपालिटीचे इवन CEO ACO सगळे जाण भोंवले आनी ह्या कारणा खातीर आयज आमी हो टार्गेट एचीव केलो. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांचे जे वास्को शहरान येयले, तुमी अशेंच येत रावा, दामबाबाचें दर्शन घेया आनी तुमचो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांनी आसूनी. हांव इतलेंच मागता, सगळें बरें जाल्लें आसा आनी अशेंच फुडें तुमी या, देव बरें करूं म्हणटा. काय